भटक्या गोरवांचो सांबाळ करपा खातीर फोंडे पालिकेन बेतोडे हांगसर गोशाळा उबारल्या. फोंडे पालिकेचे नगराध्यक्ष रितेश नाईक हांच्या फुडारपणा खाला हो प्रकल्प चालीक लायला. या गोशाळेचे रोखडेच उक्तावण जावपाचे आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू. खरेंच चेअरपर्सनान आमच्या एक बरी गोष्ट केली, म्हणल्यार नवीन एक गोशाळा बांधून फोंड्या जी गोरवां देवारस म्हणटा आमी, खरें तांकां मालक आसता पण त्यांचो कांय उपयोग नसलेल्या कारणान ती रस्त्यार भोंवता आनी खुबशे असे ॲक्सिडेंट जाता. तर ती गोरवां बेतोड्या फुडें खंय तरी एक गोशाळा बांधल्या कालच्या पेपरार वाचलें. आनी आतां ह्या म्हणजे फुडल्या 15 दिसान ती गोरवां रस्त्यार जी भोंवता ती सगळीं थंय शिफ्ट जातलीं, आनी जेणे करून ट्रॅफीक आनी ॲक्सिडेंट ट्रॅफीक सुरळीत जातलें, तशेंच ॲक्सिडेंट कमी जातले आनी ते जावचे अशें मागता हांव. शेड केले गोरवां खातीर, ही रस्त्यार बी गोरवां येतात ताका लागून खुबशे ॲक्सिडेंट जाता. म्हणजे ते आतां हे 13 तारखेक तेजे उद्घाटन जावपाचें आसा हेवूय गोशाळेक. तेन्ना हे म्हाका एक कोण गोश्टी गोरवां थंय घालपाची, तेजे नंतर कुत्र्याची कुत्र्या खातीर जे आसा ते हांगासर आमी हे घेतलेले आसा, एप्रोवल घेतला सेमा कडेन जे आमचे आंदोलन आसले थंयचे कुत्रे खातीर हेवूय हे न्हू. ते म्हणजे जे कुत्रे लोकांक त्रास जाता त्रास जाता लोकांची काळजी घुसवणे घेतल्या आमी घेतला जाल्यार अशेंच सगळ्यांनी काळजी घेतले त्या प्रमाणे लोकांक त्रास जाता. हे सगळे आमचे अध्यक्ष लोकांचे आनी कौन्सिलर ऑफिसर सगळ्यांचे हांव तेंका देव बरें म्हणटा धन्यवाद. ते काम कित्याक बरें काम केलें.